बुधवारा रक्षाबंधन गोयचे बाजार राखियांनी बरेच रंगबिरंगी जाल्ले दिश्टी पडटात पूण ओंदू राखियांचो विक्री कमी जाल्ल्यान बाजारकारांनी दुख्ख उक्तायला घरगुती आणि लोक ऑनलाईन राखियांक मागणी आशिल्ल्यान बाजारातल्या राखियांचेर परिणाम झाला पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट फाल्यां रक्षाबंधन आनी तुमी हाज्या फाटल्यानूच पळयता की राखेचीं दुकानां तीं बिचोली मार्केटान खुबशीं वर्सां अशीं दुकानां हें लागता पूण आतांच आमी जे वेपारी आसा राखे विकता तांच्या वांगडा उलयले तांच्यांनी म्हटलां की ह्या वर्सा 50% सुद्दां बिजनस तांकां जावंक ना ताचीं कारणां खूब आसात ऑनलायन फॅक्टर आसा तशेंच कोवीड जाल्ल्या उपरांत लोक घराय राख्यो करपाक लागल्यात स्कुलांनी भुरग्यांक राख्यो करपाक शिकयतात तशेंच जे यंगस्टर्स आसा तांचो कल जो आसा राखे कडेन खुबसो कमी जाल्लो आसा म्हणजे येयनात खुबशे आमकां भुरगे दिसता फाटसून पूण ते राखी घेवपाक फाटी फुडें जातात आतां कित्याक जाला हें खबर ना राखी हो एक भाव भयणीचो एक उत्सव पूण तो आतां कमी जाल्ला फक्त फॅशन कल्चर लोकांक बरें दिसता पूण हो जो फॅक्टर आसूं शकता ते वेपारी सांगतात की ह्या वर्सा कांयच तांकां बिजनस जावंक ना 50% सुद्दां आतां पर्यंत तांकां बिजनस जावंक ना फाल्यां रक्षाबंधन केन्ना तांकां बिजनस जातलो ते एक प्रोपर हें घेवन ट्रेड लायसन्स घेवन तशेंच सगळे सोयी करून आपलो धंदो चलयतात तांकां केन्ना कसो फायदो जातलो हेच्या वरून आमकां दिसता की आतां केन्ना तांकां बिजनस जातलो फाल्यांच रक्षाबंधन आसा आनी फुडें ते चतुर्थी पर्यंत हांगा बसतात आनी बिजनस हो सगळे कडेन पसरल्या कारणान हो जे ते दुकानवाले आसा तांकां कमी प्रमाणान तांचो धंदो जाता तशें पळोवपाक गेल्यार मार्केट कांयच ना आजून मेरेन वर्सां जाता तेजे 30% सुद्दां मार्केट जाल्लें ना हे सगळे हेचो हेका इफेक्ट म्हणजे कितें सांग सगळे आतां स्कुलांनी राख्यो करपाक तांकां स्कुलांनी विकतात ते शिवाय आतां ऑनलायनूय जालां शॉपांय चड जालां ताका लागून कोवीड जाल्ल्या पासून हें फस्ट टायम अशें जालां की आज पर्यंत 30% मार्केट जाता म्हणजे आज एक दीस आसा पूण आनी कितें आसा जालीच जाल्यार वाडोवंक शकता जी वर्सां वाडटा तशें वाडचेंच ना एका दिसान जावंच शकना एक अशें म्हाजो तरी आमचो तरी आतां 25 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार समृता खणगांवकर आनी निखील जल्मी